The council has failed to install CCTV cameras in the market even 6 years after passing a resolution in 2021. With rising security concerns and repeated incidents, the long pending project continues to remain on paper, exposing serious administrative inaction. त्याबद्दल प्रश्न ना पण डिफिकल्टी स्विच ऑफ केलं की तो कॅमेरा बाहेर रस्त्याक कोणूच ना एक तुम्ही शॉपार दवरा आणि एक भायर रस्त्यार या आतां आमकां रस्त्याक कांय हेल्प मेळना आतां आमी जस्ट मनीस तुमचे कितें लिड्स मेळ्ळे आमी फुडें वतले बट येस आसा थोडे आमकां तितून वी आर वर्किंग ऑन जातली तुम्ही आमचे वांगडा या आमी येता. कित्याक पळय समज तुमी आयले तुमी म्हणटा हा पुलीस आज 5 जाण आसा आज 10 लोक आसा तुमकांय कळटा सो केसो ड्युटी करता केन्ना येता खंय वता कितें No problem. सो तुमकांय कळटा सो तुमी पार्टिसिपेशन करया आमी Yes, कम्युनिटी yes. पार्टिसिपेशन Yes, yes. आनी आमी सॉल्व करया सो आमकां हे दिसता वी आर वर्किंग रिटायर करता आसतना आमी सिरियसली लागला केसी यू आर नॉट ओनली रिस्पॉन्सिबल वी आर आमची सुद्दां जबाबदारी आसा आमी तुमच्या वांगडा कॉपरेट करपाक रेडी आसा पण कितें आसा फियर सायकोलॉजी आहा ही मेसेज लोकांक वचोंक जाय म्हणजे सिटीजनांक कितें दिसोंक जाय बाबा येस वी आर सेफ इन म्हापसा पुलीस काम करता आपल्या पद्दतीन आमकां मेळपाक येयलें कित्याक आमी पळयलां की म्हापसा मार्केटान जी शॉपां अटेम्प्ट टू रॉबरी जाल्ली आसा ह्या हेचेर आतां कशे तरेन पळयता आतां तो एक 5 कडेन चोरी जाला म्हणून आमकां फाटीं कंप्लेन आमी रेजिस्टर केला आनी तितून ते शॉपां तेंच्यानी फोडला शॉपां आमचे गाले आनी किसॉक्स तितून व्हडले तांकां कांय व्हरूंक मेळूना तेंचें सामान कांय व्हरूं ना बट दे वे ट्रायींग ते सगळे सोदताले कॅश आनी सामान व्हेल्लें जाल्यार ते इजिली धरपाक तांकां म्हणजे आमचे प्रत्येक नाका आसा आनी स्टाफ लायिल्लो आसा बट आतां हितून कवर ऑफ डार्कनेस तांच्यांनी हें केलें जाला इन्सिडंट जाला ना न्ही आमी एडमीट करता आनी आमकां थोडे तितून लिड्सूय मेळ्ळा सो वी आर वर्किंग ऑन इट ते केसीचे बद्दल आनी जाता ते आमी बेगीन तांकां एप्रेंड करतले आनी हेजे फुडें आनी जावपाक जायना म्हणून ते मार्केटकार आयले सो तांकां आमी थोडे सजेशन दिलां की कम्युनिटी पोलिसींग म्हणून आसता की तेंचोय पार्टिसिपेशन ही व्हडली मार्केट ते म्हणटा अरावंड 1000 शॉप्स आसा भितर आनी ओपन ना पोरस आसा कोणेय भितर गाडी घेवन येवंक जाता आनी चलत वचूं येता सो कांय ना सो तितून तांचे कशें वॉचमॅन ऑर सेक्युरिटी कांयच ना प्लस तांकां सेक्युरिटी समज एपरेटर्स आसा जशे की कॅमेरा CCTV तेय ना सो कोण समज अनवळखी ऑर सस्पिशियस पर्सन भितर येता आनी तो भायर वता जाल्यार आमकां तेजे फोटोग्राफ ऑर तो आमी ताका ट्रॅक करूंक मेळटा आनी मॉनिटरूय करूंक मेळटा सो अशें कांय एपरेटर्स ना एवरीथींग सद्दां दवरलां की पुलिसाचेर सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की हो मार्केट तुमचो मार्केट ऑर्गनायझेशन आसा मार्केट तुमी सगळो युनियन आसा तुमी म्हणलें थोडे CCTV लाया पार्टिसिपेशन करून तुमचे हे काडून रिसोर्सीसात आनी एट द सेम टायम तुमी कम्युनिटी पॉलिसींग करा सो दॅट आमकांय हेल्प जाला आमचे तितून स्टाफ लागता बरो व्हडलो आमचो स्टाफ मॅक्झिमम स्टाफ नायटीक वता एक पॉयंटाचेर मार्केटान वता बट एक टायम केन्ना व्हडलो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम जालो की आमकां थंय घालपाक थोडे प्रॉब्लम जाता बट ते दिसा जेन्ना चोरी जाल्यार स्टाफ आशिल्लो बट तितको नाशिल्लो जो आमचे एक्सपेक्टेशन प्रमाणे आशिल्लो सो आतां तेंच्यांनी एग्री केला आनी ते सांगता की आमी CCTVचे प्रोसेस स्टार्ट करता घालपाचे आनी ऑल्सो कम्युनिटी पॉलिसी म्हणजे ते आमकां पार्टिसिपेट करतले आमच्या वांगडा आनी जॉयंटली आमी पेट्रोलिंग करतले पुलीस आनी मार्केट एसोसिएशन सो हो एक बरो ट्रेंड आनी आमी तांकां एश्युरन्स दिला की फुडें असलें कांय जावपाचें ना एटलिस्ट आमी सद्या आतां फिल्डान येतले म्हणून मोस्ट ऑफ द सो हेचेर डेवलपमेंट आहा आनी कितें तेंचे सद्या तेंचे पॉझिटीव दिला आमकां आनी तुमच्या तर्फे कसले हितून ह्याच केसीन तितून आमी थोडे लिड्स मेळ्ळा आमकां तितके लिड्स मेळना की आमकां जाय तशें मेळना बट तरी आसतना स्मॉल लिड्स मेळ्ळा आमी तितून वर्कआवट करता ती केस येस पयला की खुबश्यो चोरयो जाता पळय थोडे आमकां आमी वर्कआवट करता कशे एवेलेबल लिड्स आतां आमकां CCTV आमकां हेल्प करता ऑर कोणें समज आय विटनेस आसा तर तो आमकां कितें लीड दिता तेजे वयल्यान आमी ती केस वर्कआवट करता आतां खुबशी केसी आमी दुसरे हितून बी वर्कआवट केला सो आतां कितें तें स्लो प्रोसेस इमिजिएटली तुमी आज चोरी जाली फाल्यां धरतले तशें जायना सो तितून आमकां थोडो टायम लागता व्हडली ती केस मेळटा बट फुडें आमी पॉझिटीव आसा ते मेळटले आमकां मेळटले वी आर वर्किंग ऑन इट येस थोडो टायम सो हे जे आसा मार्केट हे म्युन्सिपल मार्केटाचे अंडर येता म्युन्सिपालिटीचे कशें कितें कॉपरेशन आसा आनी तुमी तांकां कितें मिटींग बीन तांकांय आमी लेटर करपाचें आसा ताका सो दॅट थोडे आसा ते गेट्स आसा जाल्यार करून घ्या म्हणून कित्याक एक एंट्री आनी एक एक्झीट जायत न्ही जे आमी रातचे बंद करपाचें
असो आमी ताका प्रपोजल धाडटले कोणाक मुन्सिपाल्टीक आनीक ऑल्सो CCTV इन्स्टॉलेशनां आनीक हे दोनी आमी प्रपोजल घालून ताका कितें जाता तें पळया. म्हापसा मुन्सिपाल्टी तर्फे कितें तुमकां लेटर वगैरे येयला पर्सनली कितें मेळपाक बीन अशें रिगार्डींग आतां जो इन्सिडंट घडला तेजेर? ना अशें कांय कॉरस्पॉन्डंट जावना. कांय ना. आतां आमी शॉर्टली कॉरस्पॉन्डंट. येस. जवळ जवळ 6 शॉपां चोरट्यांनी फोडली आनी पयशे तेंच्यांनी तातूंत लंपास केल्लेले आसा आनी त्या संदर्भान आमी ते शॉपकिपरांक सांजे आमी मेळ्ळे आनी तेंची समस्या जाणून घेतल्यो आनी मागीर आमी PIक सांजे मेळ्ळे आनी आतां आमचे DYSP आनी आतां न्यूली प्रमोटेड SP सलीम शेख हांकांय आमी मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी 100% आमकां आश्वासन दिलां की हे चोरटे जे आसा हे आमी थोड्या दिसा भितरूच तांकां थोडो क्लू मेळ्ळो आसा आनी ताबडतोब ते हेजे अरेस्ट करतले आनी हेच्या फुडें म्हापशा ह्यो समस्या जावच्यो ना आनी तेंच्यांनी सांगलां की आमचेय सहकार्य तांकां जाय त्या दृश्टीन आमी सहकार्य करपाक रेडी आसा आनी हांगा पेट्रोलिंग मातशें वाडोवपाक आनी ज्या पॉयंटाचेर पेट्रोलिंग करूंक जाय ते पॉयंटाचेर पेट्रोलिंग करचें आनी त्या दृश्टीन आमचें सहकार्य तांकां आसतलें. म्हापसा मार्केटान थोडें सिलींग जावपाची गरज आसा, गेट घालपाची गरज आसा, ओपनिंग जे आसा गेटी त्यो पॅक करपाच्यो गरज आसा जेणे करून जे चोरटे भितून वयता आनी जे अनयूज स्ट्रक्चरां आहा मुन्सिपाल्टीची ती मुन्सिपाल्टीकूय आमी रिक्वेस्ट करतले की तेंच्यांनी ती स्ट्रक्चरां पॅक करची, ताका गेट घालची जेणे करून वयर अनैतीक सगळे कारभार जे चालू आहा ते बंद जावचे आनी त्या दृश्टीन आमी तांकांय सांगलां तुमी करात आनी CCTV कॅमेरा मुन्सिपाल्टीन हांगा ताबडतोब घालपाची गरज आसा जेणे करून तांकां असल्या गोश्टीचेर तांकां ताबडतोब क्लू मेळोन त्या चोरट्यांक धरपाक तांकां सोंपें पुलिसांक पडटलें. पुलीस एकटेच रिस्पॉन्सिबल ना, कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आहा, सगळ्या ऑथॉरिटी जी आसा मुन्सिपाल्टीची आसा आनी आमचे वेपारी आनी आमी सिटीजन आमचें कर्तव्य आहा की तांकां सहकार्य करचें आनी त्या दृश्टीन आमी तांकां आश्वासन दिलां की आमचें तुमी सांगा आमचें तुमकां सहकार्य आसतलें आनी जॉयंटली आमी तें इन्स्पेक्शन करपाचें आनी तेतून खंय स्पॉटाचेर कितें कितें जाय त्यो करपाचें आनी नाकाबंदी करपाची अशें आमी सांगलां आनी तेंच्यांनी आमकां 100% आश्वासन दिल्लेलें आसा ह्या गोश्टीक आनी ताबडतोब ते एक्युजाक धरपाक प्रयत्न करतले आनी त्या दृश्टीन तेंच्यांनी पावलां मारलेलीं आहा. आतां एकंदरीत जर आमी म्हापसा पळयत जाल्यार खंय तरी अशें लक्षांत येता की फाटलीं कितलीं वर्सां जालीं हांगा जे क्रायम घडले व्हडले सुद्दां हांगा गुन्हे घडिल्ले आसा जशें एका शेटीचो मर्डर करून ताजे शॉप लुटिल्ले मागीर फाटीं हालींच तेंपार हालींच म्हणल्यार आतां रिसंटली की हावजींग बोर्डान डॉक्टर घाणेकर म्हणून ताजें घर लुटिल्लें. सो खंय तरी म्हापश्यान आनी आतां ही 6 दुकानां फोडलीं खंय तरी म्हापशेकारांक सुद्दां भंय निर्माण जाला. म्हाका स्वताक सुद्दां जो भंयसो आसता की घरांत बाबा केन्ना दार उक्ते आसत आनी कितें कोण भितर सरलो इतलो भंय म्हापशान निर्माण जाला. सो आमी पुलिसां कडेन मागला की जे लेबर जे म्हापसा रावता तांचें सुद्दां व्हेरिफिकेशन करचें कित्याक हांगा खुबशे अशें सुद्दां लक्षांत येता की बांगलादेशी सुद्दां पूण बंगाली म्हणून ते जे शॉपकार आसा तांचे कडेन कारागीर आसता ते शेट आसता तांचे कडेन ते सुद्दां बंगाली आसा ते सुद्दां बांगलादेशाच्यान आयले आसूंक शकता. सो सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करप हें गरजेचें आसा. जे वेंडर्स आसा जे लेबर आसा आनी बाकीचे जे होमलेस थोडे म्हापशान आसा जे खंयी न्हिदतात रातचे मार्केटान सुद्दां ते फुटपाथार न्हिदिल्ले आसता. सो सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करप इज सारकें अटमोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल आसा. तें सुद्दां आमी SPच्या आनी PIच्या निदर्शनाक हाडून दिल्लें आसा आनी जाता तितलें आमी ट्राय करता म्हणून सांगलां सगळें वेवस्थीत करपाक. पूण स्पेशली म्हाका सांगचें दिसता की ही सगळी जी जबाबदारी चड आसा ती म्युन्सिपाल्टीची आसा कारण म्हापसा म्युन्सिपल मार्केट जें आसा त्या म्युन्सिपाल्टीची ती प्रॉपर्टी म्युन्सिपाल्टी इज द ओनर ऑफ दॅट प्रॉपर्टी. सो म्युन्सिपाल्टीची एक्चुली सगळ्यांक व्हडली जबाबदारी आसा आनी ते केन्नाच आपली जबाबदारी बऱ्या तरेन पार पडटना दिसना. पूण म्हणून आमी स्पेशल रिक्वेस्ट पुलिसांक केल्ली आसा ऑथॉरिटीक केल्ली आसा की तुमी रेकमेंडेशन हे म्युन्सिपाल्टीक दिया किंवा एडवायस हो म्युन्सिपाल्टीक तुमी करा की मार्केट जें आसा तें सील करपाचें जेणे करून रातचे 11 ते सकाळी 5:30-6 जायसर मार्केटान कोणाकूच वचूंक दिवंक जायना. आनी जर कोण भितर आदळ्ळो जाल्यार ताका अरेस्ट करपाची किंवा ताजेर एक्शन घेवपाची अशी ही आमी रिक्वेस्ट हांकां PIक आनी SPक केल्ली आसा आनी तांकांय ती मान्य जाल्ली आसा आनी तांणी सांगलें जाता तितलें आमी ते ट्राय करता की बेगींतल्या बेगीन हो जो कोणें जे एक्यूज आसा किंवा जे गुन्हेगार आसा तांकां ते धरतले अशें तांणी खात्री व्यक्त केल्ली आसा. आनी शेवट गजाल हांव सांगूंक सोदता की आज आमचो आमदार सुद्दां कितेंच हाजेर उलयतना दिसना. एक्चुली ह्या बाबतीन आमदारान हाय लेवल मिटींग घेवंक जाय.
सगळे जे डिपार्टमेंट्स आसा ते पुलीस डिपार्टमेंट आसत ते म्युन्सिपालिटी आसत आनी बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर आसत जांकां लॉ एंड ऑर्डर जांकां लागता तांकां सगळ्यांक घेवन ताणें एक हाय लेवल मिटींग घेवन ताणें इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय आशिल्ली पूण ह्या गजालींत म्हाका तो खंयच दिसना खंय गायब जालो असो दिसता म्युन्सिपालिटीची कांयच भुमिका म्युन्सिपालिटी घेतना दिसना आनी फक्त ते आनी उलोवपाचें ना पूण हे पळयत जाल्यार सगळे म्हणजे एकंदरीत ह्या प्रश्नाचेर आतां फक्त ती 4-6 शॉपां फोडल्या म्हणून सगळे मातशे 4 दीस जागे जातले परत खंय तरी न्हिदूंक वतले तशें जावंक जायना एनफोर्स ही जी वेवस्था आज पुलीस सुद्दां फुडें धरून करतले किंवा म्युन्सिपालिटी सुद्दां जर CCTV कॅमेरा बी आतां व्यापाऱ्यांनी पुढाकार घेतला आनी ताणें सांगलां की आमी लायता म्हणून स्वखर्चान सो जर तांणी लायले आनी सगळें जर केलें जाल्यार ही जी वेवस्था ती कायमची आसूंक जाय आनी जो सिटीजन आसा म्हापशेकार म्हणून आसा तांच्या मनांतलो भंय काडून उडोवप ही पूर्ण जबाबदारी जी आसा ती प्रशासनाची आसा. येस